गोंयांत पळोवचो नाका. जेन्ना आमची आरजीपी पार्टी स्टार्ट जाल्ली तेन्ना आमचो फर्स्ट प्रोटेस्ट आशिल्लो तो अगेन्स्ट कोल आशिल्लो. आनी आयज जर पळोवचो गोंयांत येयलो जाल्यार आयज आमचे हेल्थाचेर इफेक्ट पडटलो, आमच्या एनवायरमेंटाचेर इफेक्ट पडटलो. आमचे न्हंयो, आमचे एअर पोल्यूट जातले. जें आमचें ग्रीन गोवा आसा तें केन्ना ब्लॅक जातलें तें कळपाना. आनी हें पळोवचो हो कितलो हानिकारक आसा तो आमकां सगळ्यांक खबरूच आसा. तरी हें BJP गव्हर्मेंट हो पयसो गोंयांत हाडूंक सोदता फक्त आपल्या फायद्या लागून आनी ज्यो हे दिल्लीकारां फायद्या लागून. तांकां आमचे ना गोंयचें पडलेलें आसा, ना गोंयचे लोकांचें पडलेलें, ना गोंयचें आमचे एनवायरमेंटाचें पडलेलें आसा. तांकां फक्त आपली वोट बँक आनी दिल्लीकारांनी पडलेलें आसा. तर हांव सगळ्या आमच्या सावड्डेच्या लोकां कडेन तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन मागतां की येता ते 1 नोव्हेंबराक सांजचे 5 वरांचेर मडगांव लोहिया मैदानाचेर एक मिटींग दवरलेली आसा. तर तुमी सगळ्यांनी हे मिटिंगेक सहभागी जावचे आनी ह्या मिटिंगेची सभा वाडोवची. आयज जर आमी युनायट जाले, सगळे गोंयकार एक जाले जाल्यारूच हो पळोवचो बंद जातलो. नाजाल्यार आमचें एनवायरमेंट आनी आमचें हेल्थ काबार जावपाक टायम लागपाना. देव बरें करूं.